नमस्कार। हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। फेब्रुवारीचे पयलीर दुडवा मंत्री निर्मला सीतारामन फुडल्या 5 म्हयन्यांचे अदमासपत्र मांडून फुडें येवपी लोकसभेच्या इलेक्शनाचे तयारेक माची तयार केली। सुमार जुलयाच्या म्हयन्यान नवो सरकार केंद्राचे 2024 to 2025 वर्साचे शेवटाचे अदमासपत्र पोरगोट करून पर्यंत तात्पुरते केलेल्या ह्या अदमासपत्रांत आदलींच धोरणां उबारून दवरल्यात। In 2014, when our government assumed the reins, the responsibility to mend the economy step by step and to put the governance systems in order was enormous. The need of the hour was to give hope to the people, to attract investments, and to build support for the much needed reforms. The government did that successfully, following our strong belief of nation first. The crisis of those years has been overcome, and the economy has been put firmly on a high, sustainable growth path with all-round development. It is now appropriate to look at where we were then. I repeat, it is now appropriate to look at where we were then till 2014 and where we are now, only for the purpose of drawing lessons from the mismanagement of those years. The government will lay a white paper on table of the House. The exemplary track record of governance, development and performance, effective delivery and Jan Kalyan has given the government trust, confidence and blessings of the people to realize whatever it takes. The goal of Vikasit Bharat with good intentions, true dedication and hard work in the coming years and decades. With this, Honorable Speaker, I commend the interim budget to this august House. Jai Hind. 2014 वर्सांत गोंयच्या नुस्त्याच्या खात्यान मोटर नासलेले वड्याचो वापर करपी नुस्तेकारांचो कोरपूस फंड एकठांय करूंक ना म्हूण कांकराच्या नुस्तेकारांनी उजवाडा हाडले। नुस्तेकाराच्या बरेपणा आनी उदरगती खातीर एकठांय करतात त्या कोरपूस फंडाची फाटली 8 वर्सां पर्यंत खबर करूंक ना म्हूण सांगतात। ताका लागून थंयच्या नुस्तेकार बेजार जाल्यात आनी ते विशींची जाप मागतात। नुस्तें खात्या कडच्यान नुस्तेकारांनी सारको आनी उक्तो हिशोब मागला। हो विशय फुडें येवपाचे आसलेले इलेक्शनान वयर काडचो म्हूण तांणी मंत्र्याक विनंती केल्या। फुडें पळयात। आयची प्रेस घेवपाचें कारण की जायतो लोक जाणा आसतलो 2023 मार्च 2023 कांकरा एक इन्सिडंट जालो, व्हड्यांक उजो लागलेलो आनी तेन्ना आमी कॉर्पस फंडाच्या पयशांक लागून हांवें एप्लाय केलें। तेन्ना डिपार्टमेंट ब्लेम म्हाका करपाक लागले तुवें एकल्यानच कॉर्पस फंड भरूंक ना म्हणून। पूण आयज जेन्ना ITI घालून मागले तेन्ना नॉन मोटरायज कॅनो 315 जाण आहा फिशरमॅन, तिणी आयज पासून एकल्यान लागून कॉर्पस फंड पयशे भरूंक ना आनी तो डेप्युटी डायरेक्टर तो मिनिस्टरान म्हाका ब्लेम केले तुजेच उरलें म्हणून। आयज ताका हांव सांगूंक सोदता हे 315 जाणांचे कॉर्पस फंड भरूंक ना। हाल्यां तर हेंचे व्हड्यांक कितें प्रॉब्लेम जालो, कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार हिंकां तुमी कशें हेल्प करतले, हिंकां कोण हेल्प करतले? देखून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की फाल्यांच्यान एसेंब्लीन तूं कितें आहा तेजो मांड प्रश्न आनी परत जे कोण मोटरायज कॅनो थिंगा आजून कॉर्पस फंड भरूंक ना तेंचे घेवपाक पयशे स्टार्ट कर आनी कोणाकूय ब्लेम करच्या आदी पयले ते डिपार्टमेंट कडेन विचार सारकें कितें खबर ती। कित्याक तुवें ते दिसात म्हाका म्हणलें हें सबसिडीचो इशू काडलो, तूं म्हणूंक लागलो आपणा टायमार कमी करूंक ना हाली। देखून तुका आनीक एकदां मागता की तुज्या टर्मान कितें जालां न्हू तेन्ना तूं उलय, फाटलें उलय नाका। कित्याक म्हाकाय खबर हांव 20 वर्सां तर जालें डिपार्टमेंटान येता आनी आयज म्हाका ITI घालून मेवल्या उपरांतूच आमकां सांगूंक दिसलें की 315 जाण आहा ते कॅनो नॉन मोटरायज तेंचे कॉर्पस फंड घेवपाक स्टार्ट कर। फाल्यां कितें जातलें तें सांगून जावचें ना। ताका लागून मागता आनी डिपार्टमेंट तुज्या हातीन आहा हें बरे भशेन सांबाळ डिपार्टमेंट, नाजाल्यार हे एक दिसा डिपार्टमेंटूच सोंपतले आनी आमचे फिशरमॅनूय सोंपतले। पर्पस फंड्स म्हणजे कितें? कॉर्पस फंड म्हणजे एक आमचे इन्शुरन्स आसता ते भायर कलेक्शन
एवरी इयर कलेक्शन करपाचें आसतालें पयशे फिशरमॅनाचे. कितले कलेक्ट करता एवरी इयर? एवरी इयर्स म्हणजे कोण मेकनायज आहा तिंका 2600 2800, नॉन मोटरायज आहा तिंका कमी मातशें. पूण तेंच्यांनी आयज पासून एकल्यान लेगून नॉन मोटरायज आहा न्हू मशीन व्हडें आहा पूण त्या व्हड्याक मशीन ना. तेंच्यांनी आयज पासून एकल्यान लेगून पयशे भरले ना 14 टील डेट वर्सां. कित्याक तुमी जाणा आसतले म्हाका कसो इन्सिडंट जावन म्हाका फक्त 40,000 मेवले आनी 40,000 जाल्यार 20,000 म्हाका फायदो. तशेंच ती तुमची कॉर्पस फंडाची आनी कॉर्पस फंड जी स्क्रुटिनी कमिटी आहा तेंच्यांनी इतकें थंय फ्रॉड केलेलें आहा की एकल्याचे 25 वर्सां बोटीचे रिपोर्ट घातला तेन्ना तेणें 8 लाखांक बोट बांदलेली पूण तेजें व्हॅल्युएशन 15 लाख दाखोवन ताका 8 लाख दिला 25 वर्सांचे बोटीक. आनी डिपार्टमेंट हेणी मिनिस्टरान सांगची ओहली आमची एक डिपार्टमेंटान स्कीम येयला की तुमचे 25-30 वर्सांचे बोटी आहा कोणाचे कितें आहा जाल्यार तुमी व्हॅल्युएशन जर 5 लाख पडला तुमी व्हॅल्युएशन 10 लाख दाखोवपाक तुमकां 5 लाख मेळटा. ही स्कीम येयला म्हणून सांग नीव तूं. कित्याक जेन्ना तुमी पोन्ने वस्तूक चड पयशे दिता नी वस्तू कमी हेजेर गमता तुमी कितले फ्रॉड ते. ताका लागून हांव सांगता स्क्रुटिनी कमिटी आहा थिंगा जोरी तर फुडले पावटी अशें कोणाचे तुमी बांदगडी केले जाल्यार तुमकां खंय व्हरोंक जाता वतलोच. आनी जी कमिटी मॅनेजींग कमिटी आहा तिकाय सांगता जे नोटिफिकेशनाचेर मेंबर आहा तिणीच हे मिटिंगेक अटेंड जावंक जाय मॅनेजींग कमिटी. पूण हिंगासर कितें जालां डायरेक्टर ऑफिसान ना जे जाता पूण तिणें गच्चो लेगून डिपार्टमेंटान बसल्यार रायट आहा बसपाक. कित्याक तशेंच म्हाका म्हाजें फायल पास केला जे मॅनेजींग कमिटीक नाच मनीस ते येवन फायल पास केला म्हाजी कॉर्पस फंडाची. आनी गॅजेटाचेर आहा वेगळेंच हांव नका डिपार्टमेंटान कितें चलता रे. आराबोल पारंपारीक नुस्तें मारप्याची कोस्टल रेग्युलेशन झोनांनी आसलेलीं घरां ब्रेस्तारा दिसतान सरकारी अधिकाऱ्यांनी मोडूंक सुरू केल्यान. हे विशीं त्या नुस्तेकारांनी कोडू मोन उक्तायला. अकस्मात घेतलेल्या ह्या पावला आड उपाय घेवन त्या जाग्यार आनी वाठारान रावंक आपणाचो अधिकार मांडून घेवंक जाता तितले बेगीन ताराव घेवचो म्हूण तांणी मागला. ह्या पारंपारीक नुस्तेकारांचे सांगण्या प्रमाणे तांची घरां मोडटलीं म्हूण तांकां आदीं कळूंक नासलें आनी सरकारान त्या CRZ वाठारांत फावो ते तरेन सर्वे करूंक ना. त्या भायर CRZ हाच्या कायद्यान बदल करचे पयलीं थंय तांची घरां उबी आसात म्हूण तांणी सांगलें. Traditional fishermen from Arambol and North Goa expressed their discontent through a protest against the government-ordered demolitions of their huts in the CRZ area on Thursday. The Coastal Regulation Zone (CRZ) Act of 1991 mandated the Goa State Committee for Coastal Environment (GSCCE) to formulate coastal zone management plans, categorizing coastal stretches as CRZs. Locals claim that no survey has been conducted since 1991 and without adequate information, government authorities have begun threatening the fishermen to demolish their homes. The fishermen are now demanding justice in this unfolding situation. आमचे बावटे नॉर्थ गोवाचे याचो शिमरे लोक येला शिमरेचे तरण्या भुरगे बायल भुरग्यांक घार सोण येयलो आहाय ते आज हांव आमगेले गोंय सरकारा कडेन आनी इंडिया सरकाराक मागोता. प्रायम मिनिस्टरान म्हाका दिल्ली वयलो ऑगस्टा 15 तारखेक ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हूण हांव हो व्हिडिओ प्रायम मिनिस्टरा धाडय तुमी आनी तेका पावपा जावो. जेन्ना तूं आमच्या नुस्तेकारां तर तूं मोग कोता तूं आतां 6 तारखेक गोंय येवपा आहा ते टायमा आमकां रिलॅक्सेशन दी. ही नुस्तेकारांची सगळीं घरां आहाय ती दोन तेका आमगे ट्युरिस्टां भाड्यार दिवपा गेस्ट हाऊस फिशरमॅन तुमी लायसन्स कोण दिची सारकें. तेच भाशेन हांव आमगे प्रायम मिनिस्टरा कडेन आनी CM बाबाको मागोता आनी आमगे एलेक्स सिक्वेरा एनवायरमेंट मिनिस्टरा तेकाय फोन मारलो तेणें तो म्हणूंक लागलो असेंब्ली जात्रीच हांव तुमगे घेवन बसोत म्हूण. पूण तेच पयले हे आमगेले आख्खे नॉर्थाचे बायल भुरग्यांक घेवन भिवून रावताय. पुलीस शिमरे पुलीस येताय बुलडोजर घेवन येताय आनी तांकां भिवयताय. तेंगे रूम पयले बुकींग केलो आसताय ते गेस्टूय दिताय. हे ट्युरिजम भिवून दीस काडपाचे हे गोंयकार मरे बाबा. 91 तुमचो कायदो येयलो ओके. CRZन अजून मातसो गोंयची सर्वे केल्या कितली घरां थिंगा हालीन ना सर्वे करूंक ना. तो सर्वे खंयची मागता 71ची 71 CRZन सर्वे करूंक ना. ती सर्वे केल्या कोणे CRZन कांयच करूंक ना. 91 काय कळलें
आनी तुका कशें कळूंक की 71 to 90 कितली घरां इलिगल गेल्यात ती हें गमलें तुका तूं बेश्टोच सांगताय हे इलिगल ते इलिगल म्हणून तूं सर्वे कर पयली तुवें 91 and 92 तर तुवें सर्वे करूंक जाय आख्या गोंयची तेन्नाच तुका गमलें जाल्यार गोंयची घरां इलिगल हे तुजें कांय सुद्दां ना आनी तुवें अननेसेसरी फिशरमॅनांक ट्रबल दिता खाली दिल्लीकारांक सपोर्ट करपाक हे तुवें आमकां फिशरमॅनांक काबार करपाक चिंतलां गव्हर्मेंटान सर्वेत तर तुजे लागीं ना CRZ लागीं आदली घरां खंयची आनी आतांची घरां खंयची जाल्यार तूं कोणाक डेमोलिशन करताय डेमोलिशन तूं कोणाक करताय सर्वेत तुजे लागीं ना रिकॉर्डूच ना तुजे लागीं 71 रिकॉर्ड तूं आतां कितें दाखोवंक ना तें आमकां 71 to 90 आमी इतली घरां बांदली ती सगळी इलिगल आनी आमची फॅमिली वाडोवंकूच ना आमी खंय वयतले दर्या वयले धंदो घेवन आमी दुसऱ्या जाग्यार वचूंक शकता व्हिडिओ आनी जाळां बिळां हे सरकारान मात तरी चिंतूंक जाय 71चे सर्वे मागतात तुमी ती केन्ना आफ्टर लिबरेशन भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्ले तिचे उपरांत ह्यो गव्हर्मेंट सगळो गव्हर्मेंट फेल केला सर्वे करपाक आनी गोंयची घरां वांटोवपाक आनी म्हाका तर दिसता हो गव्हर्मेंट चड करून दिल्लीकारांक वांटोवन फिशरमॅनांक सगळ्यांक कॉबर करूंक सोदता आनी कांयच ना हेची वयर CRZ came to force in 91. त्याच्या पयलीं लोक आहा CRZ मागीर पयलो स्थानीक लोक टॉडी डॅपर फिशरमॅन पाग मारपी राबोण दवरपी हे सगळे कम्युनिटी रावताले आयज तो खंय तरी कायदो एमेंड करपाची गरज आहा अर्जंटली बिकॉज irregularity is one thing and High Court order says if it is illegal demolish. We are not going against the High Court, but what is important need of the hour is the government should identify the fishermen जे स्थानिक लोक आसलेले तेम कितें करपाचें तेमकां घर एक फॅमिली आतां वाडल्या तेंका 2 रूम बांदपाक रूमय बांदपाक मेळटा वयर टेरस घालपाचें नोडे आसले तेंय करपाक मेळटा सो करपाक कितें लोकांक सो पीपल हॅव टू फॅमिली व्हडले म्हणटरी वाड दुसरो रूम काडपाक जाय न्हू घर म्हणून दुसरे काडपाक जाय पूण हिंगा खंय तरी गव्हर्मेंट हॅव टू कम एंड फायंड अ सोल्युशन दॅट ते लोक पडटाले ते कोणूय जावं ते इतली वर्सां पिळगेन ते रावताले न्हंयच्या दोयऱ्या सायडीन तांकां आयडेंटिफाय करून तांकां रेकग्नायज करून तांकां लिगलायज करपाक जाय उपेंद्र नायक फराल TV गोंयांत जावपी प्रधानमंत्री मोदीचे भेटे पयली तयारी करूंक मडगांवचे कदंबाचे बस स्टँड फेब्रुवारीचे 1 ते 8 तारखेर पर्यंत आर्टिफिशियल टर्फ मैदानाची आसलेल्या हँडबॉल कोर्टाची व्हेला पूण 4 दीस आदीं ही खबर लोकांक पोरगोट करूंक सरकार उणें पडला ते विशीं लोकांत राग उक्तायलो आनी ह्या गोंडलाक लागून शिकप्यांक मालगोड्या नागरिकांक आनी सदांच्या प्रवाशांक जातली ती ओडचून उक्तायली अकस्मात जागो बोलदूंक घेतलो हो म्हत्वाचो निर्णय फावो ते रितीन पोरचेक कळप ही सरकाराची जबाबदारी आसली अशें लोक उलोवंक लागला गोंयांत 6 तारखेर आमचो पंतप्रधान येवपाचो आसा PM मोदी आमी ताका वेलकम करता नो डावट पण त्या खातीर आमचे सावथ गोवा KTC बस स्टँड शिफ्ट करता थोड्या दिसा खातीर ते बरें शिफ्ट करता ते बरें आहा प्रॉब्लम जावपा नाका म्हणून लोकांक पब्लिकाक 1 ते 8 तारखे भितर 8 दीस काय 9 दीस शिफ्ट केला सो तेका लागून लोकांक आमचे पब्लीक फेसिलिटी ते आसा शिफ्ट केला ते जाग्यार बरी आसा काय ना खबर ना आनी हो अवेरनेस एक 4 दिसा पयलीं स्प्रेड करपाक लोकांक सगळ्यांक कळपाक सो सिनियर सिटीजन आसा फूल सावथ गोवाचे लोक तो बस स्टँडार येता हांगा थंय नॉर्थ ट्रॅवल करपाक बी सो तांकां प्रॉब्लम जातलो सिनियर सिटीजन आसा कॉलेजी भुरगीं आसा थोडे ट्रॅवल करपी आसता ते तांकां त्रास जातलो तांकां फेसिलिटीज बरी प्रोवायड केल्या काय ना ते खबर ना आमकां सो हे अवेरनेस एक 8 दीस फाटल्यान या 4 दीस फाटल्यान तुमी स्प्रेड करपाक आसलो सगळ्या लोकांक सांगून पब्लिकाक सांगून हे फाटी इतले खूब मिटिंग जाल्यो मोदी येयलो एवरी टायम मोदी येयलो पूण बस स्टँड शिफ्ट जावंक ना पण हे फर्स्ट टायम बस स्टँड कित्याक शिफ्ट केला कितें कारण हेच्या फाटी कितें कारण कितें आसा ते बी 8 दीस बस स्टँड शिफ्ट करपाचें कारण कितें सो फर्स्ट टायम असो शिफ्ट करपाक कारण कितें सो तुमगे फकत डिमांड आसलो असो अवेरनेस हो लोकां कडेन सारको डिमांड आसलो की अवेरनेस फक्त एक पयली स्प्रेड करपाचो ते तुमचे कर्तव्य आसले सो तुमी ते हालीं स्टार्ट केला लोकांक कशें कळटलें सिनियर सिटीजन आसा ट्रॅवल करपी भुरगीं आसा कॉलेजीस आतां एग्जाम चालू भुरग्यांची सो तांकां त्रास जाता भरपूर आपणाची मागणी तेंको दिवन ती उबारून दवरूंक विनंती करून मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब्स ऑफ गोवा सोस्तीन
गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो फुडारी विजय सरदेसायाक मेमोरंडम दिला. फेब्रुवारीची 5वीर विधानसभेन शांती मोर्चा व्हरूंक हे समुदायान पोरगोट केला. पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्रायब्स ऑफ गोवा जो आमी कॉल दिला आमचे की 5 फेब्रुवारी दिसा अख्खे आमचे समाज बांधव मोर्चा घेवन गोवा असेंब्लीचेर वयतले. आमचे डिमांड जो आसा अंडर आर्टिकल 332 दॅट इज रिजर्वेशन ऑफ सीट्स इन गोवा असेंब्ली. सो त्या संदर्भात आमी आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे प्रेसिडेंट मिस्टर विजय सरदेसाय सर हांकां आमी मेमोरंडम सबमीट करपाक आयिल्ले जे आमी सद्याक सगळे पार्टीक करता. आनी तुमकां खबर आहा की लास्ट असेंब्ली जाल्ली तेन्ना आमच्या विजय सरदेसायन हो विशय उचलून दवरलो असेंब्लीन. तेन्ना आमी तांकां मेमोरंडम आयज सबमीट केला की तेंचे कडच्यान आमी सपोर्ट आमकां मागता की हो जो आमचे शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटीचो विशय आसा जो लॉंग पेंडींग फाटले 20 वर्सां जालो पेंडींग आसा तो चालीक लावपा खातीर तेंच्यांनी जी आज पर्यंत मदत केल्ली आहा आनी अशीच आमकां सपोर्ट फाल्यां जो मोर्चाक तेंचो जाय जेन्ना आमचे समाज बांधव सगळे येतले असेंब्लीक तेन्ना त्या टायमाचेर तेंच्यांनी असेंब्लीन आमचो आवाज जावन थंय आमकां उलयल्ली जाय म्हणून आयज ऑन बिहाफ ऑफ द मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन वी हॅव सबमिटेड हिम अ मेमोरंडम इन दीस रिगार्ड. लॉंग पेंडींग इशू आय एडमीट आनी सरकार हातून 2 तणान उलयता. एक सायडीन सरकार म्हणटा की दीस इशू इज लिंक टू डिलिमिटेशन वेन एक्चुअली इट इजंट. कायद्यान जर पळोवंक गेलें जाल्यार डिलिमिटेशन 2026 जातलें आनी ताजे मागीर आमी तें उलयतले म्हणल्यार ताका 2027 हो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळना. सो सरकारान क्लियर आसपाक जाय. म्हाका दिसता लोकसभेचे इलेक्शनाचे पयलीं ही क्लॅरिटी येवंक जाय की बाबा तुमी 27 तांकां रिजर्वेशन दितले ओ ना. ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन वचप इज नॉट अ सोल्युशन. डबल इंजीन सरकार आहा. हांव वचून थंय ऑल पार्टी कितें करता. सरकार तुमचो आहा थंय आसा हांगाय आहा तुमी तें करून घेवप कळ्ळें न्हू. आमी थंय वचून हें सांगपाची गरज ना तें तांकांय खबर आहा. आनी ST जे निवडून आयिल्ले लोक प्रतिनिधी आहा ते काय ऑपोजिशनान ना ते आज रुलींग पार्टीनूच आहा. सो हातून नविदाद काय ना. ओन्ली इशू असो आहा की वेर देर इज अ वील देर इज अ वे. सरकाराक जर विलिंगनेस आसा ST रिजर्वेशन 2027 वेंचणुकेक दिवंक सोदता जर सरकार जाल्यार ताणें आतां स्टेप घेवचे पडटले. ना जाल्यार ते फुडें उरले आनी ते मागीर डिलिमिटेशनाचे मागीर म्हणल्यार नेक्स्ट टर्म हो टर्म न्ही ताचे फुडें टर्म. ही क्लॅरिटी सरकारा कडच्यान सीक करप थ्रू डिफरंट means like calling attention, 0 hour, governance address or appropriation. हे जे कितें करूंक जाता तें हांव करचो ना. हाजे पयलीं केल्लें आसा आय विल कंटिन्यू आनी आय सपोर्ट देयर पॉलिटिकल. माडलावाला हांगासर चानेराची 14 एका अनवळखी मनशान मोटराक उजो घालो आनी एक घडणीक लागून थंयचो लोक वयर सकयल जालो. गाडी लासून उडयल्या ते विशीं पुलिसीन कंप्लेन करून पर्यान फाटले 16 दीस सोडून गेले तरूय ते विशीं पुलिसांनी कसलेच उपाय घेवंक ना. The arson incident, which transpired on January 14th, continues to lack any consequential action despite the formal complaint filed by Dominic Cardos, a Morjim resident. The disturbing event captured on CCTV surveillance shows an individual wearing a helmet approaching the property with a bottle in hand, intentionally setting the car ablaze. Despite submitting the formal complaint along with the incriminating CCTV footage to police, no progress has been made in addressing this serious matter. Makbul for RRTV. ब्रेस्तारा दीस मडगांवचे मुगाली रामनागरी सोसायटीन रावपी लोक PWD ऑफिसा कडेन सोमलो आनी धंद्या वेव्हाराची उदकाची पुरवण आसली ती अकस्मात बंद केली ताच्या निशेध मारलो. PWDन सगळीं मेळून उदकाची 9 कनेक्शनां कातरून उडयल्यान देखून लोकां मदें अडचण उप्रासल्या. The PWD office in Margao faced the rage of residents on Thursday after disconnecting 9 commercial water supplies. Expressing frustration over the unexpected decision, residents gathered to demand an immediate reconnection of water services. Assistant Engineer Sanjay Pagi clarifies that the disconnection order originated from the Health Department, fueling the residents' urgency for the restoration of their water supply.
डिस्कनेक्शन आमी व्हडला दवरला कळ्ळें न्ही बिकॉज ऑफ लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आतां इतली लोक हांगा जमिल्ले पळय ऑफिस बंद करपाक दिला 4 आयिल्ले ते आतां टायम कितलो जालो 7 जाले सो 3 वरां म्हाका भायर सरपाक दिवना आमची ऑफिसर काय ना आयज सांगा म्हणजे तो गेल्लो त्या टायमार सो आतां ही कडेन उलयला तो आनीक एज पर हिज इन्स्ट्रक्शन्स आमी सद्याक म्हणजे डिस्कनेक्शन करची ना आतां केला पळय न्ही फक्त कमर्शियल केल्या आनीक हें करूं ना डोमेस्टीक कोणाक म्हणजे लोकांक त्रास जावपा सारकें कांय करूं ना सो सद्याक तें आमी होल्डार दवरतले आनीक आमी वील पुट अ रिपोर्ट टू हेल्थ ऑफिसर जाणें आमकां ऑर्डर दिला डिस्कनेक्शन करपाक सो वील बी वेटिंग फॉर हिज फर्दर ऑर्डर कनेक्शन डिस्कनेक्ट केलं पण परत तुम्ही हे करतले सद्याक रिकनेक्ट करचे ना कित्याक हेल्थाची आमकां ऑर्डर येवपा जाय की बाबा रिकनेक्ट करा म्हणून म्हणली की आतां सद्या जेंच्यांनी आमगेले तुका कमर्शियल केला डोमेस्टीक करना म्हणटा ते टील द फर्दर ऑर्डर म्हणटा तो एक्चुअली ऑर्डर आतां इन फोर्स ती ऑर्डर रिवोक केन्ना आमी फाल्यां हेल्थ ऑफिसराक वचून मेळटले कुडतरी सो एक्चुअली कशें आसा तुका ऑलरेडी काम सगळें रिजॉल्व जाल्लें आसा जस्ट 5% ऑफ द वर्क इज लेफ्ट आमगेलें सगळें सिवरेजी सगळें भितर काम कंप्लीट जाल्लें आसा इवन अंडरग्रावंड केबलिंग जालें सगळें कंप्लीट जाल्लें आसा सो आतां तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला त्या एश्युरन्साचेर आमी वयता आतां की आनी ते डिस्कनेक्ट करना म्हणून डिस्कनेक्ट केला ते कितें आतां कमर्शियल तेंगेलें कितें ना तेंचे डिसिजना लागून फाल्यां आमी हेल्थान वयतले न्ही आतां पळयता न्हू फाल्यां तो थंय वच म्हणटा आमकां हेल्थान पण सद्या आतां तुमगेलें करना म्हणटा सद्या करना म्हणटा मुखाल्ले करना म्हणटा ते डिस्कनेक्ट जे आतां रेजिडेन्शियल आहा ते करना कमर्शियल सगळी फूल तुका लायन तेंच्यानी डिस्कनेक्ट केल्या आनी विदावट आवर नॉलेज येयल्या ते दनपारचे डिस्कनेक्ट केल्यान गेले आमकां कांयच खबरूच ना मागीर काय हॉटेलकारांनी फोन करतकीर आमकां कळ्ळें की तेंच्यांनी तेंगेले डिस्कनेक्ट केलो मोहित करांगटे वायरल टीव्ही अमेली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान लूज सकाळी इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान कार्मोना स्पोर्ट्स क्लबान 4-3 गोलांनी कुर्तोरी जिमखानांची सोयीत सोडून आपणाचो जागो सेमीफायनलांत सुगूर केलो. कार्मोना स्पोर्ट्स क्लबान आपणाची खेळपाची कला आनी डिटाय दाखोवन स्टॅनफोर्ड फेर्नांदीस, डॅरन स्टिबेरो, एरन फेर्नांदीस आनी मेवन ग्रासेस साउदेशी सोयताचे गोल मारले. दुसरे वाटेन कुर्तोरी जिमखाना पंगडान बरो खेळ करून एन्सलम फेर्नांदीस, राय डायस आनी नेल्सन फेर्नांदीस साउदेशी गोल मारले पूण जोईताचो गोल सोडूंक उणें पडलो. The match reached a crescendo in the first minute of injury time when Daniel Rebello of Carmona SC sealed the victory, making the lead more comfortable for the Carmona villagers. The contest was not short of excitement, and the scoreboard reflected the intense battle between the two sides. Stanford Fernandez, Darren Estebiro, Aaron Fernandez, and Maven Brushas showcased their scoring prowess, ensuring Carmona SC's advancement to the semi-finals. Inacio Noronha for Herald TV. सेरावली पंचायतीच्या मैदानात जालेल्या बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी 8A साइड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान वार्का वेटरन्स पंगडान USC ऑफ सेरावली ए पंगडाचेर 2-1 गोलांनी सोयत सोडले. युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावली हांणी घडोवन हाडलेल्या ह्या फुटबॉल टोर्नामेंटान दोनूय क्लबाची खेळपाची कला आनी डिटाय दिसून आयली. Varka veterans made an early impact, opening the scoring in the 7th minute of the first half. A defensive lapse from Serolin allowed Henry to capitalize on a weak clearance, putting Varka in the lead with a well-placed shot into an empty goal. Despite the setback, Serolin veterans dominated possession and territory but struggled to find the equalizer. In the 12th minute, Jess Cardozo's well-placed shot hit the goalpost, and a powerful attempt from Sandeep was expertly punched away by Varka's goalkeeper Romeo. At the lemon break, Serolin found themselves trailing 1-0. Inacio Noronha for Herald TV. लाडू पारवार हो लोककलेचो नांव आसतो गोंयकार. गांवांत बिचोलीच्या नार्वे गांवांतलो लाडू पारवार हो एक कलाकार जो गोंयची परंपरीक लोकगितां, नाटकां आनी नाचाची रुपां लोकां मुखार हाडटा.
सांबाळटा आनी सगल्यांक शिंपडावपाचो कोत्ता. ताणें आज मेरेन भारतान 5500 जाग्याचेर सादर केल्या. हेर पुरस्कारा शिवाय ताका 2016 वर्सा गोवा स्टेट बेस्ट सोशल वर्कर अवॉर्ड आनी नवी दिल्ली नॅशनल बेस्ट बॉय डेलिगेट अवॉर्ड फावो जाल्या. तो जिल्लेच्या राज्याच्या आनी राष्ट्रीय पावंड्यार मार्गदर्शन दाखोवपी म्हूण वावुरता आनी इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी आनी हेर संस्थांनी लोकसंगीताचेर आदारलेल्यो कामसाळो घडोवन हाडटा. आयचे पारकोडे अशा राज्याच्या आनी देशाच्या पावंड्यावेल्या नांव वसत्या कलाकाराच्या तोंडांतल्यान मांडूंक आमकां अभिमान भोगता. चिकालीच्या बाय क्रुसेडर्सान हांणी घडोवन हाडलेल्या पारकोडे कितें तें सांग. हे स्पोर्तींतले 40 आनी 5वें पारकोडे ताच्या तोंडांतल्यान आयकुया. नमस्कार, म्हजें नांव लाडू परवार, गोंयचे नामनेचे लोककलाकार म्हणून म्हाका वळखतात. हांवें राज्य, राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार कार्यावळी सादर केला. तशेंच कांय पुरस्कारूय फावो जाल्ले आसा. आयज आमचें गोंय आख्ख्या संवसाराक नामना जोडून पावल्लें आसा आनी आमच्या ह्या गोंयान अशे पवित्र भुंयेन आमकां लोकवेदाचे कांय प्रकार मेळटात. लोकगितां, लोकसंगीत, लोकनाच, लोकखेळ, लोकनाट्य आनी लोकसाहित्य. त्या लोकसाहित्यान मेळपी आमकां म्हणी, उखाणे, उमाणे, पारखाणे हे साहित्य आमकां मेळटा. आमचे जाणटे त्या वेळार शिकिल्ले नाशिल्ले. आमच्या जाणटेल्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी त्या वेळार खुटी मारून मोठी जुळून आमचे लोकसंस्कृतायेन येवपी पारखाणे म्हळ्यार उमाणे हे दायज तेंच्यांनी राखून दवरले आनी ते दायज आयज राखून दवरपाचें काम चिखले बायो क्रुसेडर म्हळ्यार त्या संस्था आसा, बरी संस्था आसा, त्या संस्थेचे सगळे पदाधिकारी वांगडी आसा. तुजितले लोककलेचे अभ्यासक हुमानिस्ट सिरिल बाब फर्नांडीस हांणी हें कार्य हें जपून दवरपाचें काम तेणी केल्लें आसा. इतलेंच नासता, तांणी कमीचे 200 वयर पारखणे कलेक्शन केल्ले, एकठांय केल्लेली आसा. म्हाका दिसता जशें हांवें पुस्तकां बरयलां, म्हाजी पुस्तकां प्रकाशीत जालां, गोंयच्यो पारंपारीक फुगड्यो, धालो, ओवयो, तशेंच त्या पारखण्याचें पुस्तक प्रकाशीत जावचें. गोवा कोंकणी अकादमी आसा, कोंकणी भाशा मंडळ आसा, कला आनी सांस्कृतीक संचालनालय आसा. त्यांच्या जोड पावलान तेणी तें पुस्तक हाडचें रुपान, जेणे करून 5वी ते 10वी, 10वी ते 15वी म्हळ्यार ग्रॅज्युएशन, MA, BEd तांकां रेफरन्साक तें पुस्तक जावचें अशें म्हाका दिसता. हो वावर सादून हो व्हड वावर आसा आनी तेणी जें कितें कार्य केलां त्या कार्याची दखल घेवपाची आमी सगळ्या गोंयकारांनी तशेंच लोककलाकारांनी, शिक्षकांनी तेजो लाभ घेवचो असो म्हाका दिसता. अशे तरेन जो तो वावर करता, जो दायज करता तेन्ना आमी सगळ्यांनी ताका सहकार्य करपाचें आसा. ही बऱ्यांतली बरी गजाल आसा. हांव तेजें अभिनंदन करता आनी हांव म्हजें आतां पारखणे घालतां. आतां म्हाजे पारखणे आयकात. कायतान सैतान भेणयेचें पान, कायतान सैतान भेणयेचें पान, त्याच्या कोणशाक बसला मुसलमान. परत एकदां सांगता. कायतान सैतान भेणयेचें पान, कायतान सैतान भेणयेचें पान, त्याच्या कोणशाक बसला मुसलमान. कितें तें सांगा. देव बरें. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.